1999त अधिसूचीत जाल्ले सत्तरी तालुक्यांतले म्हादय अभयारण्याचो राना वाठार निश्चीत करपा खातीर राना अधिकाऱ्यान पंचायतींक नोटीस काडल्या. 21 नोव्हेंबराक ही नोटीस काडल्या. ही नोटीस काडले सावन 2 म्हयन्यां भितर अभयारण्यांत आस्पावीत जाल्ले 24 गांवच्या लोकांक तांचे जमनीचे दोकुमेंत सादर करपाची अट आसा. हे नोटिसेंत खंयचे गांव आस्पावीत आसात ते आमी आदी पळोवया. म्हादय अभयारण्यांत करंजोळ, कोदाळ, ब्रह्माकरमळी, कोपाड्डें, चरावणें, देरोडें, दाबें, दाबे 2, गवाणें, गोळावले, हिवरें बुद्रुक, माळोली, पाली, नानोडा, पेंड्राल, साटरें, शिरसोडें, सुरंगुली, शिंगणें, शेळपे बुद्रुक, झरमे, गुळेली, हिवरें खुर्द आनी केळावडे ह्या 24 गांवांचो आस्पाव आसा. राना खात्यान जी नोटीस काडल्या तातूंत सांगलां तें अशें: म्हादय अभयारण्याचो राना वाठार निश्चीत करपा खातीर राना खात्याची पंचायतींक नोटीस. मामलेदार, आरएफओ वाळपय, आरएफओ केरी, आरएफओ माळोली तशेंच खोतोडें, सावड्डें, नगरगांव, म्हावशी, केरी, दोंगुल्ली, ठाणे हे 6 पंचायतींक नोटीस. 2 म्हयन्या भितर घरां आनी शेतां करतात ते जमनीचे दोकुमेंत सादर करपाचो लोकांक आदेश. म्हादय अभयारण्यांत समावेश जाल्ले गांवांनी कांय गजालीं खातीर निर्बंध. अभयारण्यांत आस्पावीत जाल्ल्या गांवच्या रानांचेर वा रानांतल्या पिकावळीचेर लोकांक अधिकार आसचो ना. शेतां करपाक वा हेर उत्पन्न घेवपाक रान बेणपाक मेळचें ना. हे रानांतलीं झाडां मारपाक मेळचीं नात. हे रानांनी वचपाक मेळचें ना वा गोरवांकूय सोडपाक मेळचें ना. चिरे खण, कोळशाची खण हांकां परवानगी ना. शिकार, शुटींग, नुस्तेमारी, फास्के लावप, जिलेटीन घालप हे सारके प्रकारांक बंदी. जांचे कडेन तांचे जमनीचे दोकुमेंत वा तांचे शेतांचे, काजींचे दोकुमेंत आसात, तांणी ते 2 म्हयन्या भितर राना खात्याक सादर करचे, अशें हे नोटिशेंत निमणे कडेन Raju Desai, forest settlement officer, उत्तर गोंय, वाळपय, सत्तरी हांणी नमूद केलां. गोमंतक टीव्ही खातीर विश्वनाथ नेने.